खुर्सार मिल्ल्या जेजूचे म्हज्या मोगाच्या बाबानो भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो. Were you there when they crucified him? ताका खुर्सार मारतना तूं थंय आसुल्लोय गे. ते सवाल आज विचारले तर कडे जावन तुमी सांगतल्यात आमी कशें आसचें थंय. जेजूचे मरण, जेजू खुर्सार मेल्लो 2000 वर्सां आदीं आनी आमी आतां आसां ह्या काळार. पूण मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, थंयसर एकलो आसलो त्या काळार आनी तो जावन आसा एकलो खुनीकार, एकलो लुटकार. जैलांत तो आसलो, बंदिवान जावन तो आसलो आनी ताकाच लोकांनी मागल्लें जेजूक हांवें सोडूंक जाय किंवा बारब्बासाक हांवें सोडूंक जाय म्हणून विचारल्या वेळार लोकांनी बोबाट मारून सांगलें बारब्बासाक सोड म्हण सांगून. आनी तोच बारब्बास थंयसर गोलगोथा म्हणल्या त्या सुवातेर जेजूक खुर्सार मारतना तो सर्व पळेवन आसलो. ते सर्व थंयसर जे कितें जालें, जे कितें जेजू थंय घडलें, जेजून काडले ते कश्ट, ते सर्व तो पळेवन आसलो खंय. पूण मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ताच्या जिणेंत ते सर्व पळेवन कितेंच बदलावण येवंक ना. जशें तो आदीं आसलो तशेंच तो जियेलो. जेजूच्या मरणा उपरांत ताच्या दोळ्यांनी ताणें खुद्द पळयल्लें जेजू कसो खुर्सार मेला, कशें ताणें कश्ट काडल्यात सगळ्या मनशा कुळाक म्हण तो जाणा आसलो तरी. आनी ताणें एक दिनवाशी काळजान, कित्याक जेजू मारिफात ताणें तो बंदेंत आसलो, ताका सुटका लाभल्ली, ताका बरेंपण लाभल्लें. पूण तरी मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, थंयसर जेजू तावन ताका बरेंपण मेळ्ळें, जेजू तावन ताका सुटका मेळ्ळी. जेजूचे कश्ट ताणें आपल्या खुद्द दोळ्यांनी त्या गोलगोथा सुवातेर थंयसर ताणें पळयल्लें. पूण हे सर्व पळोवन चरित्र सांगता ताच्या जिणेंत बदलावण येवंक नातले. जशें तो आदीं आसलो तशेंच तो जियेलो. आनी चरित्र सांगता तो उपरांत व्हडेक खून करता आनी त्या खातीर ताका जिवेशी मारतात. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हांव आनी तूं थंयसर जेजूक खुर्सार मारतना आमी नातले हांव खरें. पूण जायते जण थंयसर आसले आनी त्या जायत्या जाणां थंय हांव कोणाक प्रतिबिंबीत हांव करनसा, कोणाक रिप्रेझेंट हांव करनसा, कोणाच्या जाग्यार हांव आसा. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, निमाणो शुक्रार कोंकणींत आमी म्हणटा हो निमाणो शुक्रार. हो निमाणो शुक्रार म्हणून आमी कित्याक म्हणचें? कित्याक आमी निमाणो शुक्रार म्हणटा हो? सांग पुरो एक जवाब. जशें आमी निमाणो ब्रेस्तार म्हणटा तशें आमी निमाणो शुक्रार म्हण मालगड्यांनी सांगून आयला. त्या देखून निमाणो ब्रेस्तार, निमाणो शुक्रार, हालेलुयाचो सणवार. दुसरी जाप जावन आसा हाका आमी निमाणो शुक्रार म्हणटा कित्याक जेजू मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्लो आनी मनीस जावन ताचे आयच्या दिसा ताचे एक अकरेचो दीस जावन आसा. आनी त्या पासून ताचो निमाणो दीस जाल्ल्या वरवीं, निमाणो शुक्रार जाल्ल्या वरवीं ताका ह्या दिसाक आमी कोंकणींत निमाणो शुक्रार म्हणटा. आनी तिसरी जाप जावन आसा मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, निमाणो शुक्रार. कित्याक शुक्रार, ह्या शुक्राराच्या दिसा, ह्या बागे दिसा जेजूचे मिसांव संपतलें. जेजून जे कितें ह्या संवसारी खातीर तो आयिल्लो
ते सर्व ताणें कर्ण सोडले आणि तो म्हणता त्या 7 उतरांपैकी 6वें उतर तो म्हणता संपतलें. आणि आयच्या दिसा हो दीस 11सो दीस आणि जे कितें फाल्यांच्या दिसात हांव घडोवंक आसा ते सर्व नवें जिवीत. त्या देखून आयच्या दिसा जे कितें आदलें ते सर्व आमी पयस करूंक जाय. फाल्यांच्या दिसा आमी सर्व जिवंत क्रिस्त थंय आमी नवें जिवीत आमी जियोंक जाय. त्या देखून आयचो शुक्रार निमाणो शुक्रार. त्या देखून आयच्या दिसा जे कितें आमचे थंय आदलें म्हणलें आसा, जे कितें हांवें सांडूंक आसा ते सर्व हांवें सांडूंक जाय. फाल्यांच्या दिसांत हांवें नवें जिवीत सुरू करूंक जाय. त्या देखूनच भोव अर्था बरे तरेन आमी सांगूंक शकतले निमाणो शुक्रार. म्हज्या भावांनो आनी भयणींनो, जशे आमी कोंकणींत निमाणो शुक्रार म्हणटाव तशे इंग्लिशांत आमी सांगताव गुड फ्रायडे. आयच्या दिसा हो दीस जेजूच्या कश्टा मरणाचो दीस जावन आसा. जेजू खुर्सार मेल्लो दीस जावन आसा आणि तो एक कराळ दीस जावन आसा. आणि हो कराळ दीस जावन आयच्या दिसाक इंग्लिशांत आमी म्हणटाव गुड फ्रायडे. तर गुड म्हणलें कितें आसा आयच्या दिसा? आयच्या दिसा कितें घडलां बरेंपण? म्हज्या भावांनो आनी भयणींनो, मनशांच्या दृश्टेंत आयचो दीस एक बॅड डे वा कराळ दीस जावंक पुरो, पूण देवाच्या दृश्टेंत आयचो दीस एक बरो दीस. आणि त्या देखून इंग्लिशांत आमी सांगचें गुड फ्रायडे म्हणलें भोव वासपी जावन आसा. देवाच्या दृश्टेंत आयच्या दिसा जे कितें ताणें योजन घडयलें ते योजन सगळ्या संवसाराच्या बचावे खातीर, सगळ्या मनशाकुळाच्या सडवणे खातीर जे कितें ताणें योजन केल्लें ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडना. आयच्या दिसा तें संपूर्ण जालें. ताचे योजन जेजून संपूर्ण केलें. आणि आयच्या दिसा तो सांगूंक शकता जशे ताणें सगळी पृथ्वी सगळी सृश्टी ताणें रचल्या पावटी हर एका दिसा तो सांगूंक लागलो हो हे सर्व म्हाका बरें दिसलें. आणि आयच्या दिसा अधिक उत्तम जावन तो सांगता सर्व बरें जालें. इट इज गुड. आणि त्या देखून आयचो दीस भोव तो दीस, भोव बरो दीस. आणि आयच्या दिसा आमच्या देवान आमचो देव सर्व बरो, सर्व बरेपण ताचे जावन उपजता. आणि आयच्या दिसा सर्व बरेपण घडला. आणि त्या देखून ते बरेपण आमी नियाळूंक जाय. कितें घडलें आयच्या दिसा? म्हज्या भावांनो आनी भयणींनो, जायत्यो संगती आयच्या दिसा घडले. खुर्साच्या मरणा वरवीं आमी भाग्यवंत जाल्याव. खुर्साच्या मरणा वरवीं आमकां बचावी मेळ्ळी. खुर्साच्या मरणा वरवीं आमकां सुटका लाभल्या. खुर्साच्या मरणा वरवीं आमी सडवण जोडल्या. खुर्साच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचें फरीकपण आमकां लाभला. खुर्साच्या मरणा वरवीं देवा थंय आमची इश्टागत आमी जोडूंक शकल्या. खुर्साच्या मरणा वरवीं आमकां सर्वांकी भोगसणे लाभला. खुर्साच्या मरणा वरवीं आमचे आनी देवा थंय राजी संधान जाला. खुर्साच्या मरणा वरवीं आसलो सगळो शिराप आज बेसावांनी बदलला. खुर्साच्या मरणा वरवीं सर्गीची दारां उक्तीं जाल्यांत. खुर्साच्या मरणा वरवीं मेल्ल्यांक जिवंतपणाचें जामिनी लाभला. खुर्साच्या मरणा वरवीं देवसारा विरोध जैत लाभला. खुर्साच्या मरणा वरवीं घाई गुण जाल्यात. खुर्साच्या मरणा वरवीं सर्व बरें जाला, सर्व आमी गुण जाल्यावो. आणि अशें म्हज्या भावांनो आनी भयणींनो, त्या खुर्साच्या मरणा मार्फत कृपा वयर कृपा आमकां लाभला. देवाची दया आमकां फावो जाल्या. देवाचे
सर्व बरेपण आमकां फावो जाला। त्या देखून आयचो दीस बरो दीस, सर्व बरेपण हेर खंयच्याय दिसा लाभनातले बरेपण आयच्या दिसा आमकां लाभला आणि ते बरेपण आमी नियाळ करन आमी एक बरो निचेव करूंक जाय। आयच्या दिसा हांवें बरेपण जोडूंक जाय। आयच्या दिसा म्हणे हांवें एक निचेव करूंक जाय, हांवें बरें नवें जिवीत जियोंक जाय। बाराबस तुमी जायनाकांत। मगच्या भावांनो आनी भयणीनो, पगार आमी हर एकल्यानी जावंक जाय तो बरो चोर। आमी सर्व चोर आनी हर एकले आमी एका ना एका वाटेन चोर जावंक पुरो। पण मगच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी चोर जावंक पुरो, पातकी जावंक पुरो, आमी एक बरे व्यक्ती जावया, एक बरो चोर जावया। त्या देखून बाराबस आमी जावचे न्हय, पगार आमी त्या बऱ्या चोऱ्या बरे। जशे दोग जण चोर जेजू सांगता कुर्सार काळोन आसले, थंयसर एकलो चोर जेजू निजायकी देवाचो पूत म्हण वळखून घेवन ताचे थंय विनंती करता, सोम्या सर्गीच्या राजांत तूं रिक्त आसतना आज म्हजो उगडास काड म्हणून तो ताच्या आपले पातक रडता, जेजूची खरी वळख धरता आणि थंयसर तो चोर आसलो एक बरो चोर जावंक शकता। ताका आमी बरो म्हणून आमी उल्लेख करताव। तर मगच्या भावांनो आनी भयणीनो, जर तर आयच्या दिसा हे सर्व बरेपण नियाळ करन, क्रूसाचे मरण, जेजूचे मरण ते नियाळ करन, जेजूचो पाशाव आमी तो नियाळ करन, जर तर आयच्या दिसा जर तर तूं एक बरो निर्धार करूंक चुकोन पडताय तर तूं चुकीदार जावंक पावतलो। आयच्या दिसा आमचो एक निर्धार जावन दी, हांवें बरेपण आदारूंक जाय, बरो व्यक्ती हांवें जावंक जाय। त्या देखून जें कितें तुजें तें वायट आसा, जें कितें तुजें पातक आसा, जें कितें खंयच्या पातकांक तूं बंदेंत आसाय, त्या सर्वांक आयचो दीस एक निमाणो शुक्रार जावंक जाय। आनी जें कितें बरेपण तुवें जोडूंक आसा त्या बरेपणांत जियेताय जाल्यार आयच्या दिसा तावन तुका एक गुड फ्रायडे म्हणले नवें जिवीत जियोंक एक अवकाश तुवें करून घेतल्या बरें। त्या देखून आयचो हो दीस हो आयन वेळ, त्या देखून आमी सर्वांनी बरेपण आदारूंक जाय आनी हे सर्व साध्य खुर्सांतावन आमकां लाभच्या त्या कृपेद्वारे। कर्नाटकचो एक MLA सांगूंक लागलो, क्रिस्तांवांक मेळचे ते सर्व सवलत्यो गव्हर्नमेंटांतावन मेळचे ते सर्व सवलत्यो आमी रावोवंक जाय। जे कितें तांकां आमचे गव्हर्नमेंटांतावन फायदो लाभता ते सर्व आमी तांकां बंद करूंक जाय। आनी त्याच उतराक प्रत्युत्तर जावन एका याजकान निमाण्या शुक्रार दिसा ताणें ताची जाप शर्मा वेळार ताका प्रत्युत्तर जावन सांगलें जावन आसा, हे MLA लोकांक तावनूच आमचे तावनूच विंसून आयिल्ल्या हे MLA उगडास दवर, तो आमकां गव्हर्नमेंटांतावन लाभचो सवलत्यो तुवें बंद करूंक बरो, पण खुर्सार तावन जें कितें आमकां लाभता तें बरेपण, खुर्सार तावन जें कितें आमकां मेळटा ती कृपा, त्या कृपेची जर तुजे तावन रावोंक जावची ना म्हणून प्रत्युत्तर जाप दिता। तर मगच्या भावांनो आनी भयणीनो, जर तर तूं बरें करूंक आशेताय, बरेपण जोडूंक आशेताय, बरें जिवीत तुजें जावंक जाय म्हूण आशेताय, तर खुर्सार वेल्ल्या जेजूचेर तुजी दिश्ट खंचये, कृपा थंय तावन तुका वळटली, कृपेची जर तुका लाभतले आनी तूंय एक बरो व्यक्ती जावन बरो समाज रुपीत करूंक आनी तशेंच आत्मीक बरेपण जोडून तुजो आत्मो तूं जोडूंक शकतलोय, सर्गीचें इनाम तुजें जावंक शकतलें। मगच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या संवसारांत बरें केल्ल्याक वायट मेळटा, आयच्या संवसारांत
बरें केल्ल्याक वाईट मेळटात, कश्ट मेळटात. जर तर हांवें तुमच्या लागीं एक सवाल विचारले, जेजू विशयांत एका वाक्यान तुम्ही वर्णन करा म्हणून जर तर हांवें विचारले तर तुमची जाप कितें जातली? कितें म्हणून सांगतले आतां जेजू विशयांत? जर तर तेंचो सवाल तुम्ही म्हाका विचारले तर म्हजी जाप इतलीच जावन आसा, तो सर्व बरें करीत गेलो. तो सर्व बरें करीत गेलो. पण बरें करीत गेल्ल्या जेजूक मनशा कुळान दिल्लें कितें जावन आसा? आज बरें केल्ल्या मनशाक आज साहित्य प्रशस्ती आमी दिता, भारत रत्न, नोबेल प्रशस्ती, आनी ते हे म्हण हर एका क्षेत्रांत जे कितें बरें करताय तांकां ते मेचून दिवचे ते भोवमान जावन आसा. पण उगडास दवरया मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजून ह्या संवसारी येवन इतलें सर्व बरें केल्ल्याक ताका मनशा कुळान दिल्ली काणीक कितें जावन आसा? भोवमान कितें जावन आसा? ताका दिल्लें जावन आसा मरणाचें फर्माण, निंदा आनी अपमान, तोंडार थिपे, पाटेक जरबानाचे मार, माथ्यार कांट्याचो मुकुट, विणगो कर्ण अवमर्याद, खांद्यार खुरीस, हाताक आनी पायांक खिळे, पियोंक दर्या, आळमे आनी सिरको, अशें नालिसायेचे खुर्साचे मरण. त्या देखून जेन्ना आमचेर कश्ट येतात तवळ आमी देवाक दुर्सून आमी सवाल करता, म्हज्या देवा कित्याक तुवें सांडलाय म्हाका? म्हाका कित्याक अशें तुवें निर्मिलाय? कित्याक हे कश्ट म्हाका? कित्याक असलें सर्व दूख म्हाका? म्हणून आमी देवाक दुर्सता. पण मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज आमचे सवाल जावंक जाय देवाक नाहीये, आज आमचे सवाल जावंक जाय मनशा कुळाक. आनी ते सवाल जावन आसा हे मनशा कुळाक, कित्याक तूं इतलो कठोर? कित्याक तूं इतलो धरुण जावन आसा? हे मनशा तूं कित्याक इतलो स्वार्थी? हे मनशा कित्याक तूं इतलो राग आनी मोसोर आनी हगे तुका? कित्याक तूं बरें केल्ल्याक वायट करताय? बरें करतल्याक बरें करूंक कित्याक सोडनाय? म्हणलें सवाल आज मनशा कुळाक आमी विचारूंक जाय. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, बरें करीत गेल्ल्या जेजूक खुर्साचे मरण मेळ्ळें तर आमकां बरें करता तर, बरें जिणी जियेता तर आमकां कश्ट मेळटले. आमच्या जिणेचो खुरीसी जडायेचो जावंक पावतलो. त्या देखून खुरीस जडायेचो म्हूण सांगून आमी बरें करचें रावोवचें न्हय. जेजूची देख आमी घेवंक जाय. बरेपणान आमी जियोंक जाय. बरें करीत आमी वचूंक जाय. त्या देखून ह्या निमाण्या शुक्रारा दिसा, ह्या गुड फ्रायडे दिसा म्हजो संदेश इतलोच. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुजो विश्वास खंयचय सोम्यांचेर न्हय मनशांचेर. तुजो विश्वास खंयचय सोम्यांचेर न्हय ह्या मनशांचेर. जेरेमिया प्रवादी सांगता, दुसऱ्या सर्व वस्तू प्रास मनशांचे काळीज कपटे. ते बरें करूंक जायना, ताचो ठाव घेवंक कोण सकात? आनी तशेंच सांत पावलो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता, नितीवंत म्हणलोच ना, एकलोपणी येना, जाणतो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलो येना. सर्व मनीस देवातावन पयसरल्यात आनी चुकोन पडल्यात. देखून बरें आदारतलो कोणूच ना, एकलो येना. तांचो गळो उक्त केल्ल्या मेल्ल्यांच्या फोंडा बरें, तांच्या जिबांनी खेळतात ठक्क उतरां. तांच्या वंडा दळा आसा वीक मारेकार.
तांच्या तोंडांनी सवेशिराप बरोवन उमटतात हेरांचो जीव काडूंक आनी तांचेर जुलूम करूंक ते मुखार गेल्ले कडेन ते वमतात नास आनी बंगस्थळ समाधानाची वाट ते नेणांत देवाची भिरांत तांकां कांयच ना आनी हेंच आमच्या संवसारार आमच्या मायगांवांत आज आमी बघून आसावो जे कितें सर्व घडोवन आसा ते सर्व वायटच जावन आसा बरें केल्ल्या मनशाकी बरें करूंक सोडिनात ते जावनी बरें करिनात ते जावनी सेवा दिनात आमी सेवा दिवची जाल्यार ती सेवा दिवची तांकां आमचे तावन सेवा ते घेनात आनी असल्या परिस्थितींत आमी आसतना मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो आमचो विश्वास फकत देवात ये जेरेमिया प्रवादी मुखांतर सर्वेश्वर अशें म्हणटा जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता आनी मनशांचे सत्तेचेर पातयता तो मनीस आपले काळीज सर्वेश्वरा तावन पयस करता जो मनीस शिराक पडलेलो तो मनीस शिराक पडलेलो जावो जो मनीस सर्वेश्वराचेर पातयता आनी तांचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी तर आमी आमचो विश्वास सोम्यांचेर खंचोवन आयच्या दिसा बरो जावंक बरेंपण आदारूंक आमी सोम्यांची कृपा आमी मागया नखरेचें जावन मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो जेजू क्रुसार मरता आसतना थंयसर 5 विचित्रां घडली ती 5 विचित्रां जावन आसात पयलें सुर्याक धांपाण पडलें सगळ्या गांवार काळोख पडलो सुर्याक धांपाण पडलें आनी सगळ्या गांवांत काळोख पडलो मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो दनपारांचो वेळ तो सूर्यो परजळचो वेळ तो आनी त्या वेळार जेजू मरता आसतना थंयसर आमकां पवित्र पुस्तकांत चारय इवँजलिस्ट आमकां सांगतात सुर्याक धांपाण पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो आनी हाचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार जर तर तो देवा वेळें तूं जियोंक आशेताय तर जेजूक तूं नेगार करताय तर जेजूक तूं विकृत करताय तर जेजूचेर आसलो भावार तूं पयस करताय तर तूं काळोखांत पडतलो ये तुझ्या सूर्याक धांपाण पडतले तुझ्या जिणयेंत काळोख पडतलो काळोखाचे जिवीत तुझे जातले त्या देखून सोम्यांक व्यंग मार सोम्याचेर विश्वास दवरून उजवाडाचे जिवीत तुझे कर्ण घे दुसरे विचित्र जावन आसा देवाळाचो पडदो 2 वंटे जावन फाडलो आनी हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार येदोळ वरेग देवा मुखार येवंक आमी अयोग्य जावन आसल्यावो आमी योग्य नाहीये देवा मुखार येवंक पण जेजूच्या त्या क्रूसाच्या मरणा वरवीं जेजू थंय आनी आमचे मदें एक इश्टागत जोडले आमी अयोग्य आसल्या योग्य जावंक पावल्यावो ना फावो जाल्ले आमी फावो जावंक पावल्यावो देव जावन आसा पवित्र त्या पवित्र देवा थंय आमी एक जावंक शकल्यावो आनी ह्या मध्ये आमी देवा थंय आमी एक जावंक शकल्यावो देवाची भुरगीं आमी जावंक पावल्यावो त्या देखून असलें एक बरेंपण जेजूच्या क्रूसाच्या मरणा वरवीं आमकां फावो जालें तर जेजूक आमी व्यंग मारया जेजू थंय विश्वास करचोन आमचो भावार्थ आमी थीर सांबाळया तिसरें जावन मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो थंयसर घडले अजाप वा विचित्र जावन आसा भुंय कांपले आनी खडपां फुटले भुंय कांपले आनी खडपां फुटले म्हणजे सगळे पृथ्वी समेत जेजून देवाची खुशी करून थंयसर क्रूसाचे मरण मरून बापाची खुशी केल्याक संवसाराक सडवण हाडल्याक थंयसर सगळी पृथ्वी संतोषता आनी वाकणटा उगडास दवरया जेजू थंयसर जेरुसलेमाक प्रवेश करता आसतना सगळो लोक म्हणजे ताचे शीस होसान्ना जेरुसलेमाक दाविदाच्या पुताक जय जय म्हणून जयकार ते घालनासले तवळ थंयसर फारिजेव आसले आनी ते फारिजेव जेजूक सांगतात तुझ्या शिसांचे तोंड धांपय
ताणी जयकार घालचे तांकां रावय म्हणून सांगल्या वेळार जेजून दिल्ले ते जाप जावन आसा. जर तर देव गो रावता तर फातर म्हाका वाकणतले. आणि आयच्या दिसा थंयसर जेजू खुर्साचे मरण मरता आसतना सगळो संसार मौन आसा. ताचे शिशी मौन आसात, ताचो लोकी सर्व मौन आसा. पूण कोण ताका वाकणता? थंयसर वाकणता ताची पृथ्वी ताणे रचली पृथ्वी भुंय कंपता आणि खडपां फुटतात आणि सोम्यांक ते वाकणतात. ताणे केल्ल्या त्या विचित्र कामांक सोडवणेचे इनाम सगळ्या मनशा कुळाक दिल्ल्याक. आणि चवथे जावन मोगच्या भावांनो आणि भयणींनो, मेल्ल्यांचे फोंड उक्ते जाले, विशय घेवन आसले सबार भक्त जिवंत जाले. उगडा सुदवर्या येदोळ वरेग जे कोण जेजूच्या मरणा वरेग येदोळ वरेग जे कोण मरण पावले ते सर्गाक पावोंक नातले. सर्गार ते नातले जावं तो मोइजे जावं तो अब्राहम कोणी नातले. पण जेन्ना थंयसर जेजू खुर्सार मरून ताचे रगत वरायता आणि ताचो जीव ताचो प्राण तो देवाक समर्पण देता आणि तवळ थंयसर मेल्ल्यांचे फोंड उक्ते जाले आणि सबार भक्त म्हणजे जे कोण येदोळ वरेग जेजूच्या त्या मरणा वरेग जे कोण नितीवंतान जियेवन आसले सर्व भक्त थंयसर जिवंत जावन जेजू संगी एक जावन ते सर्गार वचोंक थंयसर जिवंतपणाचे भाग ते तांचे करून घेतात. तर मोगच्या भावांनो आणि भयणींनो, तूं जर तर बरें करून आसाय तर बरेपणान जियेवन आसाय तर आणि संसार तुका केणटा तर संसार तुका विजेत करना तर वा कसली प्रशस्ती दिना तर संसार तुका मान दिना तर बेजार पावनाका. नितीवंत मनशाक जेजू थंय सोडवण मेळटा. जेजू तावन देवा तावन सगळ्यांच्या बापा तावन तो पुरस्कार मेळटा आणि तो पुरस्कार भोवरतो जावन आसा. आणि अकरेचे जावन घडले ते घडीत मोगच्या भावांनो आणि भयणींनो, थंयसर आसलो थोडे लोक भावार्थ आपणायतात. शतपती आणि ताचे ते पारो करून आसले हेर जण जेजून मेल्ली ती रीत थंयसर पळयोवन ते कितें करतात, ते उद्गारतात, तांचो भावार्थ ते प्रगट करतात आणि सांगतात, नीज जावन देवाचो पूत हो, नीज जावन देवाचो पूत हो. आज हो भावार्थ म्हजो आणि तुमचो जावंक जाय. ह्या 5 अजापांपैकी वरते अजाप जावन आसा. थंयसर आसल्या त्या शतपतीन आणि ताच्या संगात्यांनी थंयसर जेजू देवाचो पूत म्हणून वळखून घेतले. पण मोगच्या भावांनो आणि भयणींनो, आज विपर्यास कितें म्हळ्यार आयच्या संवसारांत आमच्या ह्या काळार आजही लोक थोडो लोक फटकिरे प्रवाद करना आसात. जेजूनी जायकी मरोंक ना म्हण सांगलो, जेजूनी जायकी खुर्साचे मरण मरोंक ना म्हण सांगलो, जेजूनी जायकी जिवंत जावंक ना म्हण फटकिरे प्रवाद पण करून लोकांक तांचे दिशेन ओडोवन आसात. त्या देखून आमी सत्राय घेवंक जाय. आमच्या भावार्थांत आमी थीर रावंक जाय. त्या देखून आयच्या ह्या भाग्य दिसा एक बरो निचेव करया. बरेपणा धरूंक बरो व्यक्ती जावं, नवे जिवीत जावं आणि हे सर्व करूंक वळता सर कृपेची त्याच खुर्सात हांव त्या देखून त्या खुर्सार मेळ्ळ्या जेजूक आमी वेंग मारया, बरेपणा धारया. जशें जेजू बरें करीत गेलो तशें आमी बरें करीत वचया, बरेपण जोडया, बरो समाज रुपीत करया. आमेन.